यात ब्लेसिंग टाइम मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो मार्चची 11 तारीख बुधवार 2020 आणि दिसपोत्या मिसाची वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही कोरडवासाचा युलोचियस हांचे स्मरण करता. पयले वसाप द्वितीय पुस्तकांतले अध्याय 4 ओळ 1 तावन 9 पर्यंत. तवळ मोइजे लोकां लागीं उलोवन अशें म्हणा लागलो, आनी आतां हे इस्रायेला, तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आज दिता ते कायदे आनी नियम आयका आनी ते पाळा. सर्वेस्परान म्हाका फरमायल्ले प्रमाणे हांव तुमकां कायदे आनी नियम शिकयता. तुमी स्वाधीन करूंक बेतात त्या देशान तुमी ते पाळूंक जाय, ते सत्रायेन पाळा आनी अशें तुमची जानवाय आनी बुदवान कांय राष्ट्रांक दाखया. ह्या सर्व कायद्या विशयान आयकोन लोक म्हणटलो, ह्या वर्त्या परजेक असलेली जानवाय आनी शाणेपण हेर खंयचेच परजेक ना. आमी सर्वेस्परा केदाळा उलो मारल्यारी तो आमच्या लागींच आसा. सर्वेस्पर आमचो देव, आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. हांव आज तुमचे मुखार दवरता त्या सगळ्या धर्मशास्त्राक समासम आसलेले धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्राक आसात. पूण तूं सत्राय घे आनी जागृत राव. तुज्या दोळ्यांनी दखल्ल्यो गजाल विसरनाका आनी तूं जियेता पर्यंत त्यो तुज्या काळजांतल्यो भायर पडोवंक सोडिनाका. तो तुज्या भुरग्यांक आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक शिकय. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. नावाड सियोनाक ये जेरुजालेमा, सर्वेस्परा करसे ये जेरुजालेमा, तुज्या देवाक नावाड ये सियोना, कित्याक ताणें तुज्या दरवट्याचे आडंबे घट केल्यात. श्लोक. नावाड सियोनाक ये जेरुजालेमा, संवसाराचेर तो आपलो संदेश धाडटा, तुर्तान ताची शुभ वार्ता प्रसार जाता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपली विधी नियमां तांकां उगडूंक ना. श्लोक. नावाड सियोनाक ये जेरुजालेमा, तो आपले उतार जाकोबाक कळीत करता, इस्रायेलाक आपली विधी नियमां परगडता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची रीत नीत तांकां उगडूंक ना. श्लोक. नावाड सियोनाक ये जेरुजालेमा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. तुजी उतरां सोम्या, आत्मो आनी जिवीत ससनीक जिवीत दितात ती उतरां तुजेच लागीं आसात. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. माथेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 ओळ 17 तावन. जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंतिनाकात. रद्द करूंक न्ही, बगार ते संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयला. सतच हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरा पर्यंत घडचे आसा ते घडले शिवाय नियमशास्त्रांतले एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून बेसोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले एखादी ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्याक सर्गेच्या राजान निमान म्हूण लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता, ताका सर्गेच्या राजान वर्तो म्हूण लेखतले. देवाचे उतार हे. वखाणी तुका क्रिस्ता.